हॅलो फ्रेंड, शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर. प्रमोद बाब, खरेंच रे 1961 उपरांत डेव्हलपमेंट जावंक ना? मागीर 1961 टील 2014 जे चीफ मिनिस्टर जावन गेले न्हू, तेंच्यांनी कितें केलें? खरीच तेंच्यांनी गोंयची वाट लायली रे? तेंच्यांनी शेतां, दोंगर, न्हंय, बांय, झरे, मँग्रुव्ज काबार केले रे? अरे आयज ज्या पद्दतीन जे डिस्ट्रक्शन जालां न्हू, कितें सगळ्या जगाक खबर आहा मरे गोवा इज ऑन डिस्ट्रक्शन मोड म्हणून. ह्या कसिनोक एक्सटेन्शनां कोणी दिली? पयलींच्या सरकारांनी दिली. पयलींच्या सरकारान हाडल्यात ते कसिनो, पूण एक्सटेन्शन आयज कोण दिता रे तेंकां? तुमी पयलीं ऑपोजिशनान आसलें आंदोलन करताले मरे कसिनो नाका म्हणून. मागीर तुजें सरकार जेन्ना येयलें तेन्ना कसिनो बंद करपाक जाय आसलेले मरे. म्हादईचो मुद्दो कितें जालो? तेच्या उपरांत MPA म्हणून जी आहा न्हू, जी पयली MPT आसली, तेतून मरे कमीत कमी 7,000 लोक कामाक आसलेले. आयज ती MPT MPA आयज प्रायवेटायज कशी जाल्लेली आसा. आयज थंयसर लोक जॉब सोदता जाल्यार जॉब मेळना. आयज गोंयांत जी हॉटेलां आहा न्हू टुरिजमाची, ती सगळी PPPचेर दिवन सोडलेली आसा. कितलीशी प्रॉपर्टी PPPचेर दिल्या. ही 1961 उपरांत भाऊसाहेब बांदोडकरान दिवंक ना, सार्दिनान दिवंक ना, लुइजिनान दिवंक ना, रवी नायकान दिवंक ना. कितें ह्या चीफ मिनिस्टरांनी दिवंक ना. ही आयज हें तुजें सरकार जें आहा न्हू, तुज्या सरकाराच्या टायमार हें जाता. अरे कदंबा बस स्टँडां जी आहात न्हू, ती PPPचेर बांदपाक सोदतात मरे तुमी. हजार करोडाचे प्रॉपर्टीज तुमी आयज भायल्या पार्ट्यांक दिवंक उठल्यात मरे तुमी. आयज दोंगरांचेर कसली कन्स्ट्रक्शनां येता ती पळया रे. जे भाऊसाहेब बांदोडकरान आमकां बरें गोंय दिल्लेलें न्हू, कितें तें गोंय आयज खंय व्हरोन सोडलें रे तुमी. ज्या गोंया खातीर जॅक सिकेरा झगडलो, जे गोंयान उरोंक जाय म्हणून जॅक सिकेरा झगडलो, आयज ते गोंय खंय व्हरोन सोडलें तुमी? खंय व्हरोन सोडलें? आयज म्हाका एकूच सांग, 2014 ते 2016 मेरेन आंदोलनां कितलीं जालीं तें सांग आमकां. आंदोलनां कितें आनी कित्याक आंदोलनां जालीं ती सांग. अरे तुज्या टेन्युअराक जी आंदोलनां जाल्यात न्हू, ती केन्नाच जावंक ना. ती आंदोलनां कित्याक जाल्या? ती आंदोलनां जाल्यार गोंय वाचय म्हणून, हक्का खातीर झगडपाक आंदोलनां जाली ती. कितें कोळशान एका वाटेन तांडव करून सोडला, मायग्रंट बिल्डरांनी एका वाटेन तांडव करून सोडला. अरे आयज सुद्दां कारापूरचे लोक आंदोलनाक बसलेले आसा मरे. आझाद मैदानाचेर एवरी 8 डेजा भितून 8 दिसां भितून लोक आंदोलनाक बसलेले आसता मरे. तूं कितें उलयता? आयज तुजें हें स्टेटमेंट एज अ चीफ मिनिस्टर म्हणून करता न्हू, कितें म्हाका जाल्यार तें चुकीचें कशें दिसता सारकें. आतां म्हाका एक सांग, आतां जेन्ना बिल्डींग बांदता न्हू, तेन्ना डायरेक्ट 5वो फ्लोर बांदतात. बुनयाद मारिना. बुनयाद ते पयलींच्या पॉलिटिशनांनी घातली मरे. 1961 उपरांत जे पॉलिटिशन जाले तेंचो सगळ्यांचो अपमान केलो तूं. प्रमोद बाब, तेंचो अपमान केलो तूं. तुजें म्हणणें की तेंच्यांनी कांयच करूंक ना म्हणून. आनी जे लोकांनी पळयलां न्हू पयलीं, अरे डेव्हलपमेंट पळय कशें आसता. कोणाचो एकटो सरकार आसलो आनी तेच्या उपरांत दुसरो सरकार येता न्हू, तेंच्यांनी ते फुडें व्हरप आसता. तुका आमी कित्याक थंय बसयल्लो तर? आनी तुज्या वांगडा जे लोक आहा तेंकां कित्याक बसयल्ले? मेजॉरिटीन सरकार येयल्लें मरे. ऑपोजिशन तूं कित्याक काबार केलें? हे 8 जाणांक फोडून तुज्या वाटेन कित्याक घेवचे पडले? कितें रे? सो उलयतलो न्हू जाल्यार प्रश्न खूब आसा. तूं डिबेटीक आमच्या वांगडा बस, आमी उलयता तुज्या वांगडा डिबेटीक. तूं जें म्हणटा कितें सांग, 2014 ते 2026 मेरेन डेव्हलपमेंट जाला म्हटल्यार तेच्या पयलीं कांयच जावंक नासलेलें? तेच्या पयलीं कोण दोतोर जावंक ना, इंजिनियर जावंक ना, टीचर जावंक ना, कांयच जावंक ना? तूं केन्ना शिकला म्हाका सांग? आनी तूं खंयच्या कॉलेजीन शिकला? तेंच्यांनी पयलीं बांदलेले त्याच कॉलेजीन शिकला मरे तूं? कितें उलयतना मनशान 10 फावटी चिंतपाक जाय. आनी त्या पदाचेर जेन्ना तूं आसा न्हू, चीफ मिनिस्टर पोस्टाचेर, तेन्ना जाल्यार 20 फावटी तरी चिंतपाक जाय, बाबा आपूण कितें उलयता, हेजो परिणाम कितें जातलो, बॅकफायर जातलें काय ना. ते आपल्याक कितें उलोवंक जाय म्हणून कितेंय उलोवंक जायना. दुसऱ्या मनशाक काबार करपाक जाय म्हणून आपल्याक जाय ती स्टेटमेंटां करूंक जायना. सिंपल प्रश्न विचारता. भाऊसाहेब बांदोडकरान जे शाळा बांदलेले न्हू, गव्हर्मेंट स्कूल, ते आयज कितले शाळा आसा आनी कितले बंद जाले ते आमकां सांग. शिक्षण आयज इतलें म्हारग जाल्लेलें आसा. साकर खंय पावली रे? पेट्रोल खंय पावलें? डिझल खंय पावलें? लायटीची बिलां खंय पावलीं? आयज लायटीची बिलां तांडव करून सोडला. एटॅक येवन मरतलो लोक. कितें परिस्थिती आयज किचनान वयतना बायल भियाता. सगळ्यांत म्हारग जाल्लेलें आसा. कितें सो तूं जें आयज जें उलयता न्हू की 1961 उपरांत कांय जावंक ना आनी ह्या 12 वर्सांत सगळें जालें म्हणटा न्हू, तें चुकीचें सर. कळ्ळें तुका? चुकीचें. हे तुमच्या टेन्युअरान जॉब स्कॅम जाले. आयज जॉब जर गव्हर्मेंट जॉब काडटले जाल्यार तुमचे कडेन पर्याय ना, कित्याक तुमी सगळे प्रायवेटायज करून सोडलेले आसा. हेचे फुडें इरिगेशन, रिवर नॅविगेशन डिपार्टमेंट, मागीर बाकीची डिपार्टमेंटां आहात, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, सगळे प्रायवेटायज जावपाच्या वाटेचेर आसा. कित्याक ज्या पद्दतीन तुमी आतां वचोंक लागल्यात न्हू, ज्या पद्दतीन तुमी धांवोंक लागल्या, खबर आहा तुमकांच खबर ना तुमी खंय धांवतात ते. हेका डेव्हलपमेंट म्हणिना. खापरेश्वराचें देवूळ मोडून थंयसर कितें तुमी प्रोजेक्ट हाडलो न्हू, तेका आमी डेव्हलपमेंट म्हणपाक शकना. देव इम्पॉर्टंट पयलीं. देवांक तुमी हालोवपाचें डेव्हलपमेंट केलां मरे. आयज 12 जाण देव थंय मोपा, कितें जाता तें पळयलें मरे. हें तुमचें डेव्हलपमेंट. देवस्कीचे जागे सोडूंक ना तुमी. खंयच्या डेव्हलपमेंटाचें उलयता?
फ्लायओव्हर बांदले, रस्ते वायडन केले, ताका डेव्हलपमेंट म्हणिना. कितें रे, डेव्हलपमेंट पोटूय भरोंक जाय लोकांचे, लोकांक भुरग्यांक जॉब मेळोंक जाय, युथांक करियर करपाक फॅसिलिटीज मेळपाक जाय, त्याच्या उपरांत बिझनस मेळपाक जाय. आयज धंदो खंय आहा रे, धंदो काबार जाला मरे. हेच्या पयलीं तरी लोकांनी पोट भरलें मरे. हेच्या पयलीं जे MP लोक आसले ते रिटायर जावन आयज पेन्शन घेता. आयज तुज्या सरकारान हांगासर पेन्शनी उडयल्या लोकांचे. कितें परिस्थिती वायट आसा, सत्य परिस्थिती जाणून घे आनी एक्सेप्ट कर की बाबा आमी फेल जाल्यात म्हणून ह्या 12 वर्सान. खऱ्या अर्थान पळोवंक वचत जाल्यार तुमी फेल जाले 12 वर्सान. कळ्ळें तुका. उलयतलो जाल्यार खूब आसा. कळ्ळें तुका. आयज ज्या पद्दतीन रेप केसीस, मॉलेस्टेशन, गँग रेप, मर्डर वाडल्या न्हू. कितें ड्रग्स केसीस वाडलेले आहा, भुरगे कॉलेजीन सुसायड करता ते वाडलेले आसा. हे तेन्ना जायनासलेले, हे आतांच जावपाक लागला. कळ्ळें तुका. आनी सगळ्यांत चड म्हणल्यार मायग्रंट मॅनर्स. आयज मायग्रंट जे आयज येवन भरलेले आहा न्हू, हेच्या फुडें गोंयकार म्हणटा आनी गोंयकारपण आमचे काबार. हे कुणी केला? हे तुमच्या आशिर्वादान मरे. ही वच आनी पळय आयज ज्या पद्दतीन भायले लोक येवन आमचे प्रॉपर्टीज घेता. खबर आहा तुका. कन्वर्जनां कशी जाल्या रे. कन्वर्जनां मॅसिव्ह जाल्लेली आहा मरे सारकी. मॅसिव्ह कन्वर्जनां करून गोंय काबार केलेले आसा. इरिगेशन कमांडांतले जागा कन्वर्ट केलेले आसा तुमी. कितें आयज कन्वर्जन करून एक गोंयकारांक जागो घेतलेले सोडूंक ना. अरे 1961 टील 2014 मेरेन लोक एफोर्ड करूंक शकताले गोंयकार जमिनी घेवपाक. आयज गोंयकार एफोर्ड करूंक शकना. 40,000, 50,000, 60,000 पर स्क्वेअर मिटर. आयज आमकां धंद्याक सुद्दां एक शॉप घेतलो जाल्यार ते शॉप 1 कोटीच्या वयर वयता. ही आयची सत्य परिस्थिती. कळ्ळें तुका. हे तुका देशभक्त सांगपाक शकता, अंधभक्त सांगूंक शकना. हे तुका देव बरें करूं.